मोगाच्या बाबा भणीनो, जुजे भाशेन भियेन आसतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया, स्वत मानून आमी घेवया देवाच्यो येवजण्यो. जुजेन हे भाशेन आपल्या जिवितांत स्वत मानून घेतलें, देवाच्यो येवजण्यो ताणें पाळल्यो. आमकां अदीक समजोंक एक तरणाटो सदां परी आपलो वावर सोंपयल्या उपरांत रातच्या वेळार घरा परततालो. ताका फेरीबोटीन वचूंक जाय आसलेलें घरा पावोंक. अशें तो फेरीबोटीन वेतना ताका न्हीद पडटा आनी फेरीबोट थंय पावतोच ताचे बाराबोरचीं सगलीं गांवचीं थंय देंवतात आनी आपल्या घरा वेतात. पूण हो तूं फेरीबोटीन न्हिदलोलो आसलो, मागीर परतून धोक्यार परतून येतना मदेकोत तो उठलो आनी सरभोंवती पयस जाल्यार कोण ना, काळोख जाला आनी ताका त्या वेळार खूब भिरांत दिसली. आनी हे भिरांतीन ताणें देवाक उलो मारलो, सायबा तूं म्हाका पाव. आनी घडलें तें अशें, आनी थंय पेट्रोलिंग करूंक पुलीस थंय येताले तेन्ना ताणें तांकां सांगल्या उपरांत ताची परिस्थिती ते पुलीस ताका घेवन सुरक्षीत ताका घरा पावयलो. म्हणटच हे धाकटेच घडण्या वरवीं आमकां दाखोळ जाता देवाचेर भावार्थ तेवता तो मनीस केन्नाच फटवना, देव ताका केन्नाच साणिना, आपल्याचेर भावार्थ तेवता ताका. आनी अशेंच आयच्या वाचपांत आमकां हे पुरावे मेळटात वाचपांनी. पयले वाचपांत आमी आयकलें कोण भाशेन जेरेमायस प्रवादी अशें सांगता, देव म्हणटा, देव एक दाविदाचो फांटो उत्पन्न करतलो, देव एक राजा उत्पन्न करतलो आनी हो राजा जाणवायेन आनी सगळें तो जाणवायेन चलयतलो आनी सगल्यांक सांबाळटलो, सगल्यांक तो राखतलो. तो खरो बरो आमचो सोडवंडार, आमचो सोडवंडार तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त, आमचो सोडवंडार. आमी नातालांच्या काळांत आसा. हो सोडवंडार 2024 वर्सां जालीं तो आयलो, सगल्या मनशा कुळाक सोडूंक तो आयलो, सगल्या मनशांक नवें जिवीत, पाचकां मेकळें जिवीत दिवंक तो आयलो. आनी शुभ वर्तमानांत मोगाच्या बाबा भणीनो, कोण भाशेन भाग्योन जुजे आनी आंकवार मारिया ती संकश्टांत पडलेली परिस्थिती आमी पळयता तांच्या जिवितांत. संकश्टांत आडकोळींत ते तांची परिस्थिती जाली. पूण हे परिस्थितीन, आडकोळीचे परिस्थितीन व प्रस्नांचे परिस्थितीन व संकश्टांचे परिस्थितीन ती देवाचेर भावार्थ दवरतात, सोडिनात. प्रस्न आयले, आडकोळी आयल्यो म्हूण देवाची येवजण ती कुशीन काडिनात, पूण आपल्यो येवजण्यो आहा त्यो कुशीन दवरतात आनी देवाचे येवजणेक ती
थीर भावाड धरून ती सगलो सहकार आनी पाळो दिता देवाचे उतरां. खरेंच आडकोळी आयली ती जेन्ना आंकवार मारये जुजे आनी आंकवार मारये एकठांय जायनासतना ती गोरबेज जालेली मेळ्ळी. आनी तांच्या काळार जुदेवां प्रमाणे संवये प्रमाणे वस्तोरेक फातरांनी मारून उडयताले म्हळ्यार तिका मरण फावो आसलेलें तांचे संवये प्रमाणे. देखूनच भाग्यवन जुजे कितें करता ही देवाची येवजण म्हणटच बडी दुतान ताका सांगल्या उपरांत ही देवाची येवजण म्हण तो ओग्गो रावन सगळे ओग्गेपणान देवाची येवजण मानून घेता. आनी आंकवार मारयेक आपली पतीन म्हूण मानून घेता आनी जेजूक सोडवणाराक सांबाळूंक आनी सगलो ताका सोडवणेचो वावर करूंक सगलो सहकार आदार दिता म्हणटच. आनी जेन्ना जेजूक हो हेरोद पादशा मारूंक सोदतालो तेन्ना पासून तो ताका पळोवन घेवन थंय परक्या देसांत पळोवन वेता. म्हणटच सगल्यो आडकोळ्यो ताका मेळ्ळ्यो तेन्ना तो भावार्थान हे सगल्या आडकोळ्यांचेर जैत व्हरता. मोगाच्या बाबा म्हणीन देवाची येवजणेक बेन आसतना तो सगल्यो येवजणी आपल्या जिवितांत तो पाळटा. आनी ही आमकां सगल्यांक हांगा आसलेल्या हांगा हाजीर आसलेल्यांक आमकां एक व्हडल्यांतली व्हडली देख. आमची आडकोळी येता तेन्ना आमच्या जिवितांत आनी देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमकां मेळटा तेन्ना आनी आडकोळ्यो मेळटा तेन्ना आमकां खरेंच ही देवाची येवजण म्हूण मानून घेवंक आमकां करीत भाशेन आमकां तो देख दिता. आमच्या जिवितांत असल्यो आडकोळ्यो येतात तेन्ना आमी घट्ट मनान धरूंक गरज. देवाची येवजण म्हणल्यार सुपूर्ण येवजण. ताचे येवजणेक आनी कसलें उणेंपणां ना. देवाची येवजण सगल्या बरेपणाची येवजण सगल्या मनशांक सोडोवपाची येवजण ती. आनी हे येवजणेक भाग घेवन जे आमकां देख दिता तशें आमी ती देवाची येवजण म्हणटच देवाक जाय म्हणटच आमच्या जिवितांत कसले आडकोळ्यो लेगून आयल्यो जाल्यार प्रस्न लेगून आयले जाल्यार वो संकोश लेगून आयले जाल्यार आमी आप कशेन देवाचे येवजणेक आमी मानून घेवंक देव आमकां आयकरीत भाशेन आमकां आपयता. कित्याक देवाचे येवजणेक आमी सदांच स्वत मानूंक ताचेर आमचो भावार्थ ठेवंक आनी आमच्या जिवितांत ती मानून घेवंक. दुसरें देवाचे येवजणेक जायते पावटी भाग्य जुजे भाशेन आमी ओग्गेपणान इन सायलेन्स आमी मानून घेवंक गरज. जायते फावटी ओग्गेपणान देवाची येवजण आमची कांय सांगनासतना आमकां आमच्यो प्रस आमचे एम्बिशन आमच्यो येवजण्यो देवाक सांगनासतना पूण देवाची येवजण आमी जाणा तेन्ना आमच्यो येवजण्यो उगीर रावन कुशीक धरून देवाची येवजणेक ओय म्हणोंक ताचेर भावार्थ धरून आनी ताची भावार्थ ठेवंक आमकां देव आपयता ओग्गीर रावन. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमकां घडये समजना तेन्ना पासून आमी ओग्गीर रावन भावार्थान देवाचे येवजणेक आमचो तेंको दिवंक भाग्योन जुजे आमकां ओग्गेपणान ही देवाची येवजण फुडें व्हरोंक आपयता. आनी तिसरें म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो देवाची येवजण तर आमी देवाची येवजण म्हणल्यार ताका मोय मान दिवपाची येवजण ती ताका वाखाणपाची येवजण ती ताची बरी खबर सगल्या मनशांक परगोड करपाची. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरान परगोड आमच्या गोंयांत येवन परगोड केली आनी ताची मोहिमा ताणें जोडली आनी ह्या भाशेन देवाक सदांच मोहिमा ताणें गाजयली. तेजे भाशेन आमच्या जिवितांत आमचें व्हडपण सोदूंक न्हय आमचें नांव जोडूंक न्हय. कितें आमी करता तें आमच्या व्हडपणाक आमच्या वो आमचें कितेंय नांव जोडपाक वो आमकां हांव बरो वाचतलो वो बरें कितें करतलो वो बरी कोरणी करतलो नांव जोडपाक व्हडपण जोडपाक मिजेशपणान जेवपाक
आमी हें करूंक पावना. देवाची येवजण म्हणटा ती सदांच देवाक मोहिमा दिवंक, देवाक आर्गां दिवंक, देवाक दिन वासूंक. हें बागेवन फ्रांसिस्कानूय आमकां दाखयलें. आपली येवजण फाटीं दवरली, कुशीन दवरली आनी देवाची येवजण सगल्या मनशांक साल्वार करपाची, सगल्यांक मनशांक सोडवण दिवपाची, सगल्यांक बरी कबर परगोडपाची ही देवाची येवजण. म्हणटो देवाक मोहिमा दिवपाची, आर्गां दिवपाची, ताची स्तुस्त करपाची ही येवजण, देवाची येवजण. सदांच सासणाच्या सासणांक ताची मोहिमा गाजोवपाची. हेच खातीर देवान आमकां रोसल्यात आनी ताची येवजण फुडें व्हरूंक आमकां ही हो कारबार वर आमकां कार्य दिल्या ती पाळूंक तुमकां आनी म्हाकाय देव आपयता.